भायर सरतात की आमकां हें गोंय खंय तरी वाचोवपाक जाय। तुमकां त्या पद्दतीची गरज ना, तुमकां गोंय वाडोवपाची गरज ना, तुमकां सत्ता जाय। सत्ता जर आसा जाल्यार ती खुर्ची तुमकां जाय। मेन म्हटल्यार तुमकां खुर्ची, सत्ता आनी खुर्ची, सत्तेंतल्यान खुर्ची, खुर्चेंतल्यान पयसो, हेंच तुमकां आयज दिसता। आनी त्या पयशाच्या बळाचेर तूं खंय तरी आयज जो तेणें सांगला की 45,000 लोक सत्तरींतले आपूण हाडटा देंवयता, कित्या खातीर तूं इमोशनल कार्ड खेळोंक सोदता? म्हणजे कितें, गोंय वर्सीस तूं सत्तरी करूंक सोदता? सत्तरीकार गोंयान पडना, आमी सत्तरकार, आमकां ह्या गोंयची तितकीच काळजी आसा। त्या सत्तरींतल्या लोकांकडे म्हणजे तूं दाखयता की त्या सत्तरींतले 45,000 लोक वेगळे, 45,000 खंयचे तुज्या कडेन येतले? 45,000 लोक तुज्या वांगडा येवपाक तयार ना, कारण तांकांय खबर आसा तूं कितें करता तो। तूं पंचकत वाडटा आयज, तूं खंयसून तरी डिस्ट्रक्शनां करता, तूं कितें तरी कमयता आनी तेंच्या कडेन हाडून कितें तरी 500 रुपया 1000 रुपया दिता। तांकांय खबर आसा आपली किंमत तुवें 45 पयशे केल्या दिसाची, 5 वर्सांक 1000 दिलो म्हणजे जायना। सत्तरकारांक तूं मालकी हक्काचो विशय दिना, अजून पर्यंत मालकी दिना तेंची। तुवें आयज ह्योच गजाली कितें आमी फुडल्या सुवातेचे हांव विशय खूब घेवपाचे आसा, ताका दाखोवन दिवपाचें आसा की तुमी 45 वर्सांची तुमची राजवट जी आसा ती हुकुमशाही पद्दतीनूच तुमी केल्या, जुलमी राजवट ती। इतकेच जाला की थंयसर वैयक्तीकरित्या लोक गरिबी असल्या कारणान लोक भायर सरोंक भियातात की तुका विरोध करपाक। म्हणून हेजो अर्थ असो न्हू की थंयसरले लोक सगळे लाचार आसात, तुका कोण विरोध करचे नाशेना, तुका विरोध जातलो। त्या पद्दतीनूच आमी करतले आनी त्या दिशेनूच आमी आयज धांवता। आनी तुका दिसतले फुडलो येणारो काळ तुका कठीण आसा आनी तो कठीणांतल्यान कठीण करपाचोच आमचो प्रयत्न आसतलो। आयज आमी सत्तरींतल्यान आनिकूय लोक आयल्यात, फक्त सायडीन थंयसर हांगा बसल्यात, हे सगळे येयल्यात ते तुका विरोध करपा खातीर आनी दाखोवपा खातीर की ह्या लोकां वांगडा आमी सत्तरींतले लोक आसात जे स्वाभिमानी आसात। आयज तुमकां सांगूंक सोदता की हो जो विशय आसा, सदांच सत्ता उमटून उडयल्या बुद्धीजिवी लोकांनी जो स्लॅब आसता 20% ते 35%, सगळेच लाचार आसता अशें ना। निश्ठावंत आसता ते व्यक्तिनिश्ठ आसता, निश्ठावंत आसता ते थोडे पक्षनिश्ठ आसता, ते पक्षा खातीर काम करता, व्यक्ती खातीर काम करता। पूण उलथून जेन्ना सत्ता उडोवपाची पडटा तेन्ना 20% ते 35% जो स्लॅब आसता, जो बुद्धीजिवी लोकांचो आसता, त्या बुद्धीजिवी लोकां मदीं सत्तरींतले भरपूरशे लोक आसात। फक्त इतकेच तांकां खंय तरी एक माची मेळना, व्यासपीठ मेळना आनी एक पर्याय योग्य मेळना, त्या खातीर ते ओगी आसात। फुडल्या येणाऱ्या काळान हो पर्याय आसतलो आनी तुमकां गोंयकारांक आख्या दिसतलें की हे सत्तरीकार जे लोक हांगासर लोक चित्ता 11 तालुक्यांतले की सत्तरीकार कशे आहात, वेगळेच आहात, लाचार आसात, तशे सत्तरीकार ना, हे तुमकां आमी येणाऱ्या काळान दाखोवन दितले। सत्तरी ओपोनंट लोक आसा म्हणटा, आसात, भायर सरतले, तांकां योग्य पर्याय मेळना। तुमी पळयला आसतले, तुमी पळयात 2012 कितें जालें, 2012 11,225 मारता तेज्या विरोधान पडल्या। स्वाभिमानी नासले आसले, पूण जालें कशें, आमकां खंय तरी जी पार्टीन आमकां ती कॅन्डिडेट दिलो तेज्या वांगडा पार्टी 100% रावूंक ना। पार्टीन कितें केलें, उमेदवार दिलो आनी आपल्या बळाचेर, सत्तरींतले स्वाभिमानी लोक आसले तेंच्यांनी आपल्या बळाचेर वचून ताका विरोध करून दाखयला कितें तरी आसा म्हणून ताका 11,225 लोकांनी विरोध केलो। आमी हार्डली कितले 2,225 मतांनी पडल्या, व्हडलोसो डिफरन्स नासलो। आनी तितूरसून कशें जालें, फायनान्शियली आमी थोडे कमी पडले आसत, वैचारीक दृश्ट्या आमी श्रीमंतूच आसले, आमकां भायरसून खंयसून सपोर्ट मेळना। दुसरी गोश्ट म्हाका तुमकां सांगांचें दिसता, तुमचो थोडो आमकां सपोर्टाची गरज आसा। आमकां मिडियान केन्नाच सपोर्ट केलो ना सत्तरींतल्या लोकांक, कारण कितें, मिडियाकूय खंय तरी दिसता तो खंय तरी सत्तेर आसा, आमकां खंय तरी त्रासान घालीत, रिपोर्टरांक ताका कोणाचीच माया ना, रिपोर्टरांची माया ना, ऑपोजिशनाची माया ना, आपल्या समर्थकांची माया ना। तो ज्या पद्दतीची भाशा आपल्या लोकांकडे वापरता ती तुम्ही पर्सनल लेवलाचेर कोणाकूय मेळ्ळ्या उपरांत कळटा। तुमकां ते ऑफ द रिकॉर्ड सांगू शकता, ऑन रिकॉर्ड येवन सांगचें ना अशें अशें म्हणटा म्हणून, कित्याक ती दहशत आसा आनी ही दहशत आसा ती सोंपोवपाची गरज आसा आनी त्या दिशेनूच आमचें काम चालू आसा। मिलिंद बाब, तूं हांगा आयला सपोर्टाक आयला, सो कितें सांगपाचें? नमस्कार, म्हजें नांव मिलिंद प्रभू। आज विश्वजीत राण्यान सांगलें की 45,000 लोक, जशें समीरबाईन सांगलें की 45,000 लोक तो हो लोकसभाचो प्रोटेस्ट जाता ताका ओपोज करपाक 45,000 लोक तो हांगा घेवन येतलो काय। समीरबाईन 2012 सांगलें, 2022 जर वाळपय मतदारसंघ आमी तेच्या बरोबर रावतले आनी कशेंच फाटीं सरचे ना। आमी सत्तरीचे लोक पूण आमी फाटीं सरचे ना, हें दाखोवपाक आमी आज हांगा पावल्ले आसा की आमी सगळे एक आसा आनी आमी गोंया बरोबर आसा। आनी तेज्या वांगडा तेज्या कडेन जी डिपार्टमेंटां आसा तितून तेजी हुकुमशाही चल्लेली आसा। तुमी फाटल्या दिसांनी पळयलां आसतलें दोतोराची कितें परिस्थिती ताणें कितें
ताका दवरता चुकीच्या मनशाक सत्तेर दवरता तुम्ही आणि तितूरसूनच चौकशी करता कशें जातले तुम्ही तेका काढा आणि निष्पक्ष चौकशी जावनी सगळी प्रकरणां भायर येतली फाल्यां सकाळीं तो नंबर 1 आपूण जाता म्हणटा आयज आमकां सत्तरी आनी उसगांवच्या लोकांक खबर आसा की जर आवाज काडलो जाल्यार एक डिपार्टमेंटा तो कशी वापर करून घेता कसो आमकां सोंपें आणि म्हाका दिसना की हे दोगांय एका मेळून एकट्याक काडटले काय हेच आपूण दोगांय एक जावन फुडें आपले आसा तशें चलयतले आमी तें सांगूं शकना तुम्ही जेन्ना TCP मिनिस्टराचेर आरोप करता ह्या TCP जेन्ना तो म्हणटा आपण प्रत्येक गोष्ट मुख्यमंत्र्याक सांगून करता मुख्यमंत्री तितलोच जबाबदार असो दिसना अशेंच आसा न्ही आमी तेच म्हणटा आज गव्हर्मेंटानूय दखल घेवपाक जाय ह्या मनशाक काडपाक जाय ह्या मनशाक सॅक करपाक जाय हो आमचो आमी सत्तरी आनी उसगांवचे लोक आमी तेच सांगता आमचेर अत्याचार जाला फाल्यां अख्ख्या गोंयचेर आयज पळय सगळ्या अख्ख्या गोंयचेर अत्याचार चालू आसा म्हणून आमी तेच म्हणटा की हेका काडचो हेका सॅक करचो हो आमचो डिमांड आसा सत्तरींक दहशत आसा हो दहशत कसो नश्ट करतले तुमी काबार कशें हो जर करतले जाल्यार आमी सुद्दां खंय तरी कोणी तरी आवाज काडचो पडटा म्हणून आमी सुरवात केल्या आणि त्याच दिशेन आमचें हें काम चालू आसा म्हणून जर लोकांक दिसता आमच्या लोकांक नवो तयार जाला हो फुडें निवडून येतलो काय ना आमी बदल घडोवन हाडटा तुमचो आमकां साथ जाय सगळ्यांचो सत्तरीच्या लोकांक ज्या प्रमाणे विश्वजीत राणे हेल्प करता आनी जे जॉब दिता त्या मनान लोक कशे अशे फाटीं रावतले ताका सपोर्ट ना करपा खातीर सत्तरीचे जॉब दिल्या म्हणटा ते आज ZP इलेक्शनान विश्वजितान प्रॉमीस केला की आनी 5,000 जॉब तो सत्तरीन दितलो हे जावचें ना हें आमकांय खबर आसा सत्तरीन जॉब दिल्या म्हणटा जाल्यार आज पर्यंत 5,000 लोकांची बेकारी कित्याक आसा हेच्या फाटल्यान मेन कारण इतलेंच आसा की एक 10वी जालो की 10वी जाले की तुमी हो जॉब घेया 12वी जाली 12वी फेल जाले हो तुमी जॉब घेया तितल्याशिरूच आमकां सत्तरी आनी उसगांवच्या लोकांक दवरता शिक्षणाचो स्तर देंवयल्लो आहा तेणें सत्तरींतल्या शिक्षणाचो स्तर देंवयल्लो आसा पळयात तुमी लोकांक अशें दिसपाक लागला की 10वी आनी 12वी शिकप म्हणजे शिक्षण वेगवेगळे हें आसा ग्रॅज्युएशन आसा पोस्ट ग्रॅज्युएशन आसा लॉ कॉलेजी आसा इंजिनियर जावपाचें दोतोर जावपाचें PhD फिलॉसॉफी करपाची लोकांक हे पर्याय उक्ते आसा पूण हेणें एक अफूची गुळी दिल्या की पयशे आनी तुमकां बारीकशे ते पेशंट एटेंडंट तुमी पळयात पेशंट एटेंडंट आनी MTS जॉब आमच्या वाटेक येता हे जॉब दिवन तेणें अफूची गुळी दिल्या तुमी म्हणटले की सत्तरीतले लोक लाचार आसा लोक लाचार ना कितें आसा आपल्या भुरग्यांची सगळ्यांकूच काळजी आसता त्या काळजी खातीर बायलां सुद्दां जी आसा ती आपल्या भुरग्याची कशी जाल्यार काळजीच घेतली न्हू तांकां खंय तरी आपलो भुरगो जर सेटल जाता जाल्यार जावं आपूण जिती आसतना आपल्या दोळ्या फुड्यान आपलो भुरगो सेटल जाता जाल्यार पळोवपाचोच दिसतलो सगळ्यांचीच ती आसा पूण हेजो अर्थ असो न्हू पूण आमी तीच क्रांती करूंक सोदता शैक्षणीक क्रांती तुमकांय खबर आसतली तुमी सत्तरी भोंवन पळयात सत्तरीत आयज एक कॉलेज ना ते 12वी पर्यंत शिक्षण घेवपाची सोय आमच्या सत्तरीन आसा तूं 18 वर्सां मुख्यमंत्री पद भोगले ह्या प्रतापसिंग राणेन शिक्षण मंत्री आसलो तो सगळी पूर्ण सत्ता तेच्या हातीन आसली पूण कित्याक क्रांती करूंक शकूंक ना सत्तरीन शैक्षणीक क्रांती करूंक शकले ना कित्या खातीर करूंक शकले ना कोणें आडयले तुमकां पयशे नासले सत्ता नासली निर्णय घेवपाची क्षमता नासली जागे नासले सगळ्यो गजाली आसल्यो सगळ्यो उपलब्धता आसल्यो सगळ्यो सोयी आसल्यो पूण तूं करूं शकलो ना हेजे तूं खापर आसा ते दुसऱ्यांचेर फोडू नाका तुमी जबाबदारी घेयात की आमी इतकी वर्सां ते करूंक पावले ना म्हणून काल प्रमोद सावंतान जेन्ना सांखळे आपली नर्सिंग कॉलेज स्टार्ट करपा खातीर सगळ्यो फॉर्मेलिटी केल्यो आनी हें केलां तेन्ना एकाच खंय तरी जाग येयली आनी हो भुमिका हितून तेणें नर्सिंग स्टार्ट केलां आतां म्हणजे तूं कितें वाट पळयता दुसरो कितें तरी केलें आपल्याक आव्हान जेन्ना निर्माण जाता तेन्ना तूं करपाक सोदता तूं इतके दीस खंय आसलो तर आतां तूं म्हणटा सद्या तूं म्हणटा सांगता आपल्याक 20 वर्सां जालीं हें राजकारणान आसा आपूण म्हणून तुका जर 20 वर्सां जालीं जाल्यार तुवें कितें केलें पेशंट एटेंडंट आज पर्यंत तुमकां सांगता आज पर्यंत एक गॅजेटेड पोस्ट दिवंक पावूंक ना तो तुमी पळया ना जाल्यार 2000 5 मामलेदार पयले फावट जाल्ले सत्तरीन आयज तुवें कितें केलां तुवें आयज पर्यंत आयज तुज्या इतकी जर तुज्या म्हणजे 5वी बहुमत आसलेली सत्ता तुज्या कडेन आसा तूं कित्याक दिवंक पावना तुवें दिवपाक जाय आसलें तूं दिवंक शकूंक ना होच तुजो खरो म्हटल्यार पराभव आसा वैचारीक पराभव तो तुज्या कडेन जमाना आनी हें लोकांक कळपाक जाय तेंच्यांनी स्वप्नां वेगळी घेवन जगपाक जाय आनी ही स्वप्नां तेंची साकार करपा खातीर आमी प्रत्यक्ष मैदानार देंवतले आनी दाखोवनूय दितले आनी लोकांच्या भितर जो भंय आसा तोय काडून उडयतले जॉब दिल्या म्हणटा पूण जॉब दिवन किंमत दिवना MTS जॉब दिल्या पूण किंमत म्हणटा ती आमच्या लोकांक दिवना जाल्यार लोक कशे बरोबर आसतले लोकांच्या मनांत तो राग खतखत्ता फक्त एक वाट जाय
विश्वजीत राणे म्हणटा आपूण एक झाड मारपाक दिवपाना. जो अभिनंदन लोडा जो प्रकल्प येता तो कशे भशेन प्रकल्प येता तो समीर भाई तूच विचार. तुमकां बरो तुम्ही प्रश्न केलो. लोदान जो हे केला प्रकल्प थंय येता लोदाचो कळ्ळें, ती 11 लाख स्क्वेअर मिटर जमीन ही राणे फॅमिलीची जमीन आसा. तितूर तेजो जो वांटो आसा तो 50%ाचो आसा, 5,50,000 पूण 5,50,000 तुजो वांटो आसा, पूण 5,50,000 वांटो आसा पळय तेंचें कितें? तेंची तुवें ऑलरेडी तूं जेन्ना मुख्यमंत्री आसलो तेन्ना त्या डॉक्युमेंटा वयली तेणें नांवांच काडून उडयल्या. पूण जेन्ना तेंचेच भुरगे थंयसर आयज कशे आसा शिकलेले भुरगे आसा तेंच्यांनी जेन्ना आर्किओलॉजीन वचोन जे सगळे डॉक्युमेंट काडले तेन्ना तांकां तेंची नांवां दिसलीं तेजेर. तेज्या उपरांत तेंच्यांनी ते कॉम्प्रमायज करपा खातीर बसले की आमचो अधिकार आमकां दी, तुजें आमकां कांय नाका, तुजें आसा तें तूं घे, आमचो अधिकार आमकां दी म्हणून जेन्ना बसले ते तेन्ना हेणें तांकां सांगलें काय लागना. इंस्पेक्टर विश्वासराव लक्ष्मणराव राणे हेजेर फक्त बेशिस्तीचो तो ठप्प दवरलो. बेशिस्त जो ठप्प दवरलो ताका सस्पेंड केलो. दुसरो आसा तो 15 वर्सां सर्विसेक आसलो धनाजीराव जयाजीराव राणे, हेजो तेणें विशय घेतलो आनी ताका बेशिस्त म्हणून तो MTS बाबडो, ताका बेशिस्त 15 वर्सां बेशिस्त नासलो तो. आयज सडनली जो विश्वासराव राणे आसा तो आपल्या चुलत्या वांगडा रावलो त्या प्रकरणात म्हणून तो तेजी साथ सोडिना म्हणून ताका सस्पेंड केला. दुसरी रिजन हांव मागता सीएमा कडेन की ही जी ह्या प्रकरणाची निष्पक्ष चौकशी जावची. अशें तूं सडनली एक शोकोस नोटीस ना काय ना आनी सडनली तूं तेंचेर एक्शन घेता आनी तांकां सस्पेंड करता आनी कोण विचारना. मिडियान एक काम करचें, हांव तुमच्या मिडिया कडेन एक विनंती करता तुमकां. ही जी सायली मोहनराव राणे, अपूर्वा अनंतराव राणे, धनाजीराव जयाजीराव राणे आणि विश्वासराव लक्ष्मणराव राणे यांची तुम्ही प्रत्यक्ष भेट घेवची आणि तांकां विचारपाचें. तुम्ही तांकां जर ते दोशी आसा जाल्यार तांकां दोश तरी दाखोवन दिवचो. तुम्ही त्यांची प्रत्यक्षान भेट घेवन त्यांची चौकशी करची आणि हांव मागता की त्यांची खरीच चौकशी जावची आणि जर ते दोशी आसा जाल्यार तेंची कारवाई जावची आणि जर दोशी ना न्हू जाल्यार तांकां रिगेन करपाचें न्हू. तूं तुज्या कडेन आसा डिपार्टमेंट म्हणून तुवें कारवाई केली, ना जाल्यार तूं कारवाई करूं शकचो नासलो. म्हणजे तुज्या दुसरी गजाल आसा ती आनी एक आसा आमचो अमित बापूसाहेब राणे, तेजेर तुवें फॉरेस्टाचे तुज्या कडेन डिपार्टमेंट असल्या कारणान तेजेर कारवाई केली, तेजेर केस घातल्या तुवें. म्हणजे तूं तुज्या कडेन जी डिपार्टमेंट आसा तेजो मिसयूज करता आनी हांव हे मिसयूज कितल्या खातीर म्हणटा पळयात. तेज्या पयलीं तेज्या कडेन वुमन्स अँड चायल्ड्स डिपार्टमेंट आसलें. मेळावलीचें प्रकरण जेन्ना जालें तेन्ना लता गांवकर ह्या हँडिकॅप बायलेची ती बाबडी हेल्पर म्हणून थंय कामाक आसली, तिची ट्रान्सफर केप्यां केली आनी तेज्या उपरांत हालींच तो माफी मागता तिची, आपूण चुकीचें केलें अशेंच जातलें. फुडें ह्या लोकांची ह्या भुरग्यांची तो चूक मागतलो पळयात. ताकाय खबर आसा आपूण चुकीचो आसा म्हणून. पयलीं थापड मारता आनी सॉरी म्हणटा तेय ताका संवय आसा. पूण म्हाजो प्रश्न आशिल्लो तो आपूण एकूय झाड मारून जो लोदा प्रकल्प येता तो झाडां मारिनासतना जाला काय म्हणून. ना झाडां मारल्याच आसतली न्हू. पळयात कशें आसा, फॉरेस्ट तेज्या कडेन आसा, ते कोण आमकां भितर कोणाकूच वचोंक दिना, तो ते सेक्युरिटी आसा त्या हितूर प्रकल्पान घेयना. दुसरी गजाल तुमकां सांगता, तुमी म्हणटात न्हू झाडां मारूंक दिना, झाडांचो विशय ना, मालकी हक्कूच ना थंयसर. झाडां मारपाचो विशय केन्ना येता? सगळे आलवारा लँड आनी मोकाशे आसा. आलवारा लँड, आलवारा म्हणजे कितें? तूं आमकां मालकी हक्कूय दिना म्हणजे कितें? आमी मालकूय न्हू आनी न्हूय म्हणूं शकना. ती जमीन आमची पूण मालकी ना. पूर्ण मालकी ती क्लास 1 करून दिया आमकां. आमची मागणी तीच आसा, क्लास 1 करून दिया, 70 मुक्त करा, जगो न्ही तांकां बरें. आयज ह्याच दहशतीन आहा न्हू ते. स्वतंत्र विचार करपाची ताकद ना, कित्या खातीर आर्थीक स्थितीच हालाकीची आसा लोकांची. त्या स्वताचो विकास करूंक पावलेले जाल्यार तुज्या हाती सकयल काम करचे नासले ते. म्हणूनच ताका ते लोक शिकलेले नाका म्हणून शैक्षणीक क्रांती करूंक ना तेणें. हे आरोप आमचे आहा तेजेर. थँक्यू. फ्रेंड रिक्वेस्ट धाडल्या हांवें मिलिंद